एकदां एक धाकलो भुरगो आपल्या आवयक हेल्प करतालो. त्याची आवय एक रूम तयार करताली, एक गेस्ट येवचो आसा ताका लागून रूम तयार करताली. आनी हे रूम तयार करता आसतना हो भुरगो आपल्या आवयक विचारता, मम्मी, आमच्या घरांत जेजू रावंक येतलो जाल्यार आमी ताका खंयचो रूम दितले काय? आनी हें आयकून मामी ताची आवय म्हणटा, बाबा, जेजू येता जाल्यार आमी ताका बऱ्यांतलो बरो रूम तयार करून ताका सगळें बरेंच आमी दितले. आनी हें आयकून हो भुरगो खुशाल जाता, सारको एक्सायटेड जाता. आनी मागीर म्हणटा, आनीक एक प्रश्न तो तिचे लागीं विचारता, आनी जेजू आमच्या घरांत येवन रावंक सोदता आनी केन्नाच वचोंक सोदिना जाल्यार आमी ताका कशे तरेन वागतले काय? आनी ताची आवय ताका गोपान घेता आनी म्हणटा, म्हज्या पुता, जेजू आमचे थंय रावंकूच सोदता जाल्यार आमच्या घराब्यान आमी आमचें आख्खें घराबूच चेंज करतले. आमी ताका कितें जाय तें दितले. आमचें घर एक देवाचें घर म्हूण आमी तें देवाचें घर म्हूण आमी मानतले. म्हज्या भावान भयणो, हे धाकल्या भुरग्याची हे प्रश्न आमी आमच्या काळजाक लावंक जाता, आमच्या जिविताक लावंक जाता. आमी आमच्या जिवितांत जेजू येवंक सोदता, आमी ताका कशे तरेन आमी आपणायतले काय? आज जेजू म्हणटा की जो कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो. आनी जेजू म्हणटा, आनी ताचे थंय आमी येतले आनी ताचे मदीं आमी ठिकाण करतले. म्हज्या भावान भयणो, देवाक जाय आमच्या काळजांत येवन ताणें ठिकाण केलेलें, ते देवाक जाय आमच्या जिवितांत येवन ताणें रावलेलो. आमी देवाक आमच्या काळजांत घेवंक तयार आसात काय? आमच्या जिवितांत तो येवंकूच सोदता जायते फावटी, पूण जायते फावटी म्हज्या भावान भयणो, आमी फकत देवाक एकूच रूम दिल्लो आसा आमच्या काळजांत. आमच्या काळजांत जायते दुसरेय रूम आसात, दुसऱ्या वस्तूंक आमी जायते चड बरे बरे रूम दिल्ले आसात. आमच्या काळजांनी आमी देवाक कसले स्वाद दिल्ली आसा काय? आमी हो प्रश्न आमच्या काळजांत नियाळ करूंक गरजेचो.